काणकोण चावडी वार्ड म्हणतो शंकर नायक ही पळय ही बिल्डींग आसा कितली वर्सांनी पाट पडत आहा ते पळय हे आतां ही बिल्डींग फुटून अशी आहा आनी आमगे घर पळय तेकोन आहा ही बिल्डींग पडलें आमगे घरा आमी न्हिदता उठतात केन्ना आनी म्युन्सिपाल्टीने 5 बिल्डींग म्हण ते हे काडले आहा नोटीस काडले आहा मोडपाचे आनी त्यो 5 बिल्डींगे भितर ह्यो बी आसा म्हाजी आसा आनी त्यो बिल्डिंग म्युन्सिपाल्टीन आनी अंडर गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन अजून ते रिपोर्ट पयशे भरला म्हण अजून रिपोर्ट मेळना एक बिल्डींगे रिपोर्ट येयला मोड म्हण अजून तेमी एक्शन घेयला ना आनी ही तर हे फाल्यां ते कॉलेज जाल्यार मागीर घराचे कॉलेज जातले आनी आतां ती तिगे कोण ती त्या सोनियन म्हाका सांगता आपण मेल्या जावं आसल्यार मेल्या बरें जावपाक तूं बरोवन ती एफिडेवीट दी म्हूण सांगलें आनी फाल्यां ते कॉस्ट दी म्हूण आनी तेमी म्हाका हॅरेसमेंट करात दोतोर आनी उमेश म्हणटा तो उमेश म्हणटा तो पणजी रावता आनी दोतोर म्हणटा मडगांव रावता आनी ते उठ सोडून म्हाका ते हॅरेसमेंट करतात आनी ही बिल्डींग तुमी डेप्युटी कलेक्टराक कंप्लेन दिल्या डिजास्टमेंट मडगांव दिले आहा आनी निदान हो बिल्डिंगेचे वयली पार्ट्स वयली फ्लोर पूण तेमी काडचो कित्याक पावसा पयलीं नाल्यार ती ते कॉलेज चल जाल्यार ह्याडे पडटले त्या आडीन गेल्यार रस्त्यार पडल्यार कोणी केन्ना जावं शकता आतां तुमी म्हणल्यार थोडो पार्ट पडलेलो म्हणून पयर पावस पयरचो पार्ट भर पावसा पडत आहा डे बाय इल्लें कितें जायत आहा आनी तेमी ते एक्शन घेयनात ते आमगे भितर फॅमिली भितर डिस्प्यूट आहा तेमगे फॅमिली डिस्प्यूट जाल्यार लोकांनी मरपाचें त्या खातीर गोवोरमेंटान बेगी बेगी 5 बिल्डिंगेचेर एक्शन घेवपाक जाय आनी हांवें डिजास्टर मॅनेजर मडगांव कंप्लेन दिल्ली आहा आनी प्लस काल डेप्युटी कलेक्टराक दिल्ली आहा हे काणकोणा अश्यो बिल्डिंगी आहा सादारण 60-70 वर्सां फाटल्या 80 वर्सां 95 इयर्सा बिल्डींग आहा ह्यो 4-5 बिल्डींग आहा त्यो मेंटेनन्स ना कांय ना त्या खातीर गोवोरमेंटान एक पयलीं सद्या सिल्कन डेमोलिश करपाच्यो आनी कंप्लेन केल्ली न्ही पयलीं म्युन्सिपाल्टी कितें आन्सर मेळ्ळें तुमकां आन्सर म्हणटा अजून कांय ना पळय आमची काणकोण गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ते म्हाजे फोटोग्राफी सुद्दां म्हाजे कडेन आसा पळय आनी सर्वे जाले हेच पयलीं पार्ट्स पडले मागे बिल्डिंगेचे ते मागीर घराचेर आनी घर तेन्ना हो म्हणपा लागलो तुगे ते रिपेर करून घे म्हणपा लागलो रिपेर करून घेता दुसरो भाव आसा मागीर घर हे करून मागीर कंप्लेन दितात मागीर हे डबल गेम खेळटा आसतना ह्यो 5 बिल्डिंगी एक्शन घेवपाक जाय भर चावडी बाजारांत ह्यो 5 बिल्डिंग्यो धोकादायक स्थितींत आसात अशें दिसता की ह्यो केन्नाय मोडपाक शकता चावडे वयले शंकर नायक हाणें कांय दिसां पयलीं अशी तक्रार केल्ली की ह्या बिल्डिंगेचें इन्स्पेक्शन करचें गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन येवन कांय दिसां पयलीं एक बिल्डिंगेचें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी बाकीच्यो बिल्डिंग्यो इन्स्पेक्शन करपा खातीर पेंडींग आसात शंकर नायक हाचें म्हणणें आसा की पावस पडल्यार हांगा कितेंय जावपाक शकता लागीं तेजें घर आसा तेन्ना बेगोबेग ह्या बिल्डिंगेचेर संबंदीत खात्यान कारवाय करची अशी तेजी मागणी आसा.